आसात सद्या राष्ट्रीय महामार्ग 66 हांगासर आणि धारगळी. आणि धारगळी हांगासर GA 038 773 ह्या ट्रकान एका दुचाकीन जी दोगां जाणां जोडपूय आशिल्ली तांचेर चिड्डून उडयल्या आणि दोगांय गेल्याची माहिती आता मेळ्ळेली आसा. पोलीस हांगासर पावल्ली आसा. यंत्रणा आणि ट्राफिकय व्हडा प्रमाणात ब्लॉक जाल्लेली आसा. पोलीस मुखायलो तपास करीत आसात. तुमी पळयत रावा. आमी काही डिटेल ज्या ज्या पद्दतीने मेळटली तेन्ना दीत रावतले. हांव निवृत्ती शिरोडकर. घडला, आज जो इन्सिडन्स घडला की ट्राफीक एक्चुली व्यवस्थीत ना म्हणून आनी पुलिसांचें लक्ष थंयसर आसूंक जाय. कित्याक काय म्हणजे मदींच मदीं जे अशें टर्निंग बी दवरल्यात, ताका लागून एक रिस्क पार्ट आसता. पण ह्यो एक्सिडंट म्हाका दिसता ड्यू टू टॅक्निकल गाडयेचो जाला अशें म्हाज्या नदरेक आयलेलें आसा. ताका लागून एक्चुली सरकारान ह्या रस्त्याचेर लक्ष दिवन जाता तितलो मॅक्झिमम पुलीस कर्मी घालचे, जेणे करून कित्याक वयर ओवर ब्रीज जो आसा, तेजे फ्लायओवर, तेजो इशू आहा, ताका लागून इम्पॅक्ट खंय तरी पडटा. पूण इतले एक्सिडंट खरें म्हणजे हयसर खंय तरी आमी खंय तरी कमी पडटात. हांव सांगूंक सोदता, खरें म्हणजे गरज आसली एक्चुली, स्पेशली ट्राफिकाची पुलिसांची खूब गरज आहा. फ्रॉम आमच्या ब्रिजा कडल्यान धारगळी वयर फ्लायओवर जे काम चालू आसा थंयसर कंटिन्युअसली, सो एटलिस्ट ते कंट्रोल उरतलो हें म्हाका दिसता. आनी सरकारान हेचेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा आनी काळाची गरज आसा, कित्याक पेडणेकारां खातीर हे खूब त्रासदायक जालेलें आसा आनी बाकीच्या हायवे खातीर बाकीच्या लोकांक आज जी एक परिस्थिती आसा, ही आतां एक्चुली बिचोलीची गाडी म्हाका वायट दिसता. हे कितें दुर्घटना घडली, ही अशें जावप म्हणजे कितलें वायट. सो हेचेर खरेंच सरकारान खंय तरी फुडें लक्ष घालपाची गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा की तरी लक्ष घालतली इमिजिएटली म्हणून. खरें म्हणजे लास्ट टायम एक्चुली आमच्या खासदारान, एक्चुली राज्यसभा खासदारान स्पेशल एक कॉल दिल्लो. पयर एक हे जाल्लें, ते इन्स्पेक्शन जालें, बाबा हेचेर लक्ष घालचें म्हणून. खरें म्हणजे जेन्ना एक मेन मुद्दो जाता तितले बेगीन लक्ष घालपाची गरज आसा बॅडली. हांव ह्या तुमच्या माध्यमांतर्फे सगळ्यांक सांगूंक सोदता आनी सरकाराक अपील करूंक सोदता की हेचेर लक्ष घालात, तेच्या शिवाय जावचें न्ही. ही जी कर्तनकाळ आमकां रस्तो ठरलेलो आसा, तेच्या भायर सरपाक जाय जाल्यार सरकाराचें लक्ष आसा. कित्याक आमदार हयसर निश्क्रीय जालेलो आसा. आमदार कितें लक्ष ना. खरें म्हणजे सगळी टायमींग दिला आसतना म्हणून जाता. ट्राफीक हे आसा, पुलीस हेचेर लक्ष दवरपाचें आसा. इवन ओवर वेट सुद्दां गाडी हयसून वयतात, ते सुद्दां लक्ष घालपाची गरज आसा. तुम्ही पळयतात जीएनएच. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्दी जियो.